मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आख्या संवसाराक कातोलीक सभा ख्रिस्ती धर्माचो एक मोठो गूट संभ्रमता. जेजू ख्रिस्ताचें निमाणें जेवण, द लास्ट सपर. आयच्या दिसाचें शुभ वर्तमान ह्या संभ्रमणेंत कितें घडलें ताचें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार स्पश्ट दवरता. जेजू जेवणा वेळो उठलो, आपले आवरण काडलें, आपल्या पेंगटाक रुमाळ बांदलो आनी एका तोस्तांत उदक ओतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो. बोव अर्थाबरीत कोरणी ही, खूब म्हत्वाची कोरणी ही. जेजूच्या जिविताचो माज ती आटापतली. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजू आपले आवरण काडटा आनी आपल्या पेंगटाक एक रुमाळ बांदता. आवरण पोदवेदारपणाची, व्हडविकायेची, रायपणाची एक भायली खुणा आसली. दोनी गुरू वो राजा ती न्हेसताले. जाल्यार रुमाळ खालतीकायेची, उणेपणाची, गरीबसाणेची, सेवकाची भायली खुणा आसली. चाकर वो सेवक तो बांदताले. दुसरें म्हणल्यार जेजूच्या काळार जुदेवाचे संस्कृतायेंत एके फामिलीक कोणूय भेट दिवंक आयलो जाल्यार त्या घराच्या दोनयाचो चाकर ताचे पांय धुतालो. पांय धुवपाची कोरणी दोनयाची नासली, ती चाकराची कोरणी आसली. ह्या दोनूय कुणेचो अर्थ म्हणल्यार जेजू दोनी वो गुरू आसून पर्यान आपलो व्हडविकायेचो बेस सोडून दिता आनी एका साद्या चालत्या चाकराचो बेस घेता. आनी एक चाकर कसो आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी जें कितें ताणें तांचे सोबें केलां ताची देख घेवन तांणी दुसऱ्या सोबें तशेंच करचें म्हूण जेजू तांकां असल्या उतरांनी उस्कायता. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात, खऱ्यांनीच हांव गुरू आनी सोमी. म्हणटोच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुल्यात, जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय ही आपली आज्ञा अदीक स्पश्ट करून जेजू असल्या उतरांनी उद्गारता. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. आनी हातूंतल्यान तुमी खरेपणी म्हजे शिस म्हूण सगळ्या मनशांक तावे जातले. ही जेजूची उतरां आमकां एक व्हड आव्हान जावन आसा. जेजून केलें तेंच आमी करचें, दुसऱ्याचे पांय धुवचे. ही जावन आसा जेजूची इत्सा आमचे सोबें. पांय धुवप म्हणल्यार मोगान, आपखोशेन, खालतीकायेन आनी आपस्वार्थीपणान पेल्याची सेवा चाकरी करप. हेंच जावन आसा आयचे समोरणेचें खाशेलेपण. दुसऱ्याचे पांय धुवंक सोंपें न्हय. भोव करून जाचे सोबें म्हजो संबंद अखंड ना, वो जो म्हज्या बरोबरचो न्हय, वो तो वेगळ्या धर्माचो, वेगळे जाती कातीचो, वो वेगळ्या स्वभावाचो. दुसऱ्याचे पांय धुवप म्हणल्यार एक बोव खालतीकायेची कोरणी जावन आसा. एक कोरणी जी जेजून बेस बरी पाडली, सुरवेक ते आखरेक पर्यान. देवाचें सोयंब विसरोन चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी दिसा दिसपोटी दुसऱ्याचे पांय ताणें धुले. गरजेवंताक तो आदाराक पावलो. दुखांत आसलेल्यांक ताणें बुजवण दिली. पिडेत आसलेल्यांक ताणें बरी केली. कुड्ड्यांक दोळे दिले, बेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीब दिली.
संसाराचे नदरेन भायर आयलोल्यांक ताणें नवो अर्थ तांच्या जिवितांत दिलो. दिसा दिसपोटी थांबोन आसतना जेजू हेरांचे पांय धुयत गेलो. ग्रीक, जुदेव व सामारितकार कसलीच ऑथॉर जेजून करूंक ना. केन्नाच कोणाकूच रित्या हातांनी ताणें धाडूंक ना. आयज जेन्ना आमी जेजूचे हे करुणेचो उगडास करता तेन्ना आमी आमकांच एक विचार घालूंक गरजेचो. कितले पावटी दुसऱ्याचे पांय धुवंक म्हणजे दुसऱ्याची सेवा चाकरी करूंक हांव फुडें सरलां काय? म्हज्या घरा भोंवतणी, म्हज्या वाठारांत व म्हज्या शेजाऱ्यांक जेन्ना म्हजी गरज आसली तेन्ना कितले पावटी हांव ताचे पांय धुवंक आयतो जालां काय? समाजान जेन्ना इनोसेंट मनशा सोबें ओनीत घडल्या आनी म्हजे सोबें ताचे पांय धुवंक जाताले म्हणजे म्हज्यान ओनितीचेर निशेध मारून ताका नीत दिवंक जाताली तेन्ना म्हाका कित्याक पडलां अशें म्हणून हांव कितले पावटी फाटीं सरलां काय? दुसऱ्यांक वायट करिनासतनाच रावल्यार पुरो ना. जेन्ना तूं दुसऱ्या सोबें बरें करूंक विसरताय तेन्नाय तूं ताचे पांय धुवंक फाटीं सरताय. जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत एक कोर शिडकावणी आमकां दिता. जो कोण म्हजे परी आपलें जिवीत जियेना, दुसऱ्या सोबें मोगान आनी खालतीकायेन वागना, वो दुसऱ्याचे पांय धुवंक तयार ना म्हणजे पेल्याची सेवा चाकरी करूंक तयार ना, तो म्हजो शीस जावंक शकना. कारण क्रिस्तांव म्हळ्यार हेंच. क्रिस्तांव ह्या उतराची फोडणीशी केली जाल्यार आमकां दोन उतरां मेळटात. क्रिस्त हांव वो हांव क्रिस्त. म्हणटच जरी क्रिस्त हांव म्हूण म्हाका हांव परगडटां जाल्यार म्हजें जिवीत क्रिस्ता परी जावंक नाका. जें क्रिस्तान आपल्या जिवितांत केलें तशेंच हांवें म्हज्या जिवितांत करूंक नाका. अशेंच केलें जाल्यार खरो क्रिस्तांव कसो हांव जियेतलों. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा ते परी खरेपणी हांव ताचो शीस जातलों. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयच्या दिसाक इगोर्ज माता 3 म्हत्वाच्यो घडणेचो उगडास करता. पयली घडणी म्हणल्यार आतांच नियाळ केल्ली जेजूच्या नव्या आज्ञेची. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात. दुसरी घडणी म्हणल्यार मिसाचे बेटेची स्थापनी. जेजू आपलेंच मांस आनी रगत आमकां दिता. आनी शेकी तिसरी घडणी म्हणल्यार पाद्रीपणाची स्थापनी. ह्यो तिनूय घडण्यो आमच्या कानार एकूच साद घालतात. एकाच विशयाचेर त्यो आटापलेल्यो आसात. जेजू आपले पोरजेक तशेंच विचून काडलेल्या आपल्या फादरींक दुसऱ्यांचे पांय धुवंक वो आपल्याकूच मोडून दुसऱ्यांक वांटूंक वो दुसऱ्या खातीर मोगान आनी खालतीकायेन आपलें जिवीत करचूंक आपयता. जेजून आपल्या निमाण्या जेवणार हेंच केलें न्हय. आपलीच कूड दुसऱ्या खातीर ताणें मोडली. आपलेंच रगत दुसऱ्या खातीर ताणें वारोयलें. एकाच उतरान सांगचें म्हणल्यार आपलें आख्खें जिवीत ताणें दुसऱ्या खातीर ओरपिलें, दुसऱ्याचे सेवेंत करचिलें. देखूनच जेन्ना जेन्ना आमी मिसाचे बेटेन वांटो घेता तेन्ना तेन्ना आमी आमकांच मोडून दुसऱ्यांक वांटूंक जेजू आमकां आपयता. आमचें जिवीत दुसऱ्याचे सेवे चाकरेंत करचूंक जेजू आमकां आमंत्रण करता. ह्याच खातीर मिसाचे बेटेंतलो एक म्हत्वाचो भाग म्हणल्यार निमाणो भाग जंय पाद्री आमकां असल्या उतरांनी उलो करता. वचात,
क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां पाठयता. कितें करूंक मोगाच्या भयणी भावांनो आमकां तो पाद्री पाठयता? ज्या मिसांत ते इगोर्जेंत आमी वांटो घेतला तेंच मीस आतां इगोर्जे भायर आमी जिवोंक, म्हणजे जेजू परी आमकां मोडून दुसऱ्यांक वांटूंक, दुसऱ्यांच्या गोरजांत मिसळ जावंक, दुसऱ्या सोवें जेजूचो मोग दाखोवंक, मिसाचे बेटेचो फोळ जिवो करूंक. हे सोत आयच्या दिसाचे बागयोन जुआवाच्या शिव वर्तमानान स्पश्ट करता. जोरी बागयोन जुआवाचे शिव वर्तमानान जेजू खरो जिविताचो उंडो ह्या विशयाचेर एक आख्खोच आवेसवर सोवो आवेसवर भेटयल्लो आसा, तरी आसतना जुआव आपल्या शिव वर्तमानान जेजू आपली कूड आनी रगत दिता ते घडणेचेर वो मिसाचे बेटेचेर स्थापनेची खबर आमकां खंयच दिना, जी खबर आमकां माथेवाच्या, लुकाच्या, मार्कूच्या शिव वर्तमानांत तशेंच पावलूच्या कोरिंथकारांक बरयले चिटेंत वाचूंक मेळटा. पूण जुआव आपल्या शिव वर्तमानान मिसाचे बेटेचे स्थापने विशीं कांयच सांगना तें खरें, पूण बोलतेंच जाल्यार त्याच घडणेच्या जाग्यार आमकां जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता ताचें वर्णन करता. कारण जुआवांक ही जेजूची कोरणी ओदीक खोलायेन जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो वो मिसाचे बेटेचो वर्थ वो समजणी स्पश्ट करता. जंय जेजू देव आसूनय आपलें देवपण सांबाळिना, पूण आप खोशेन, आप स्वार्थीपणान आनी खालतीकायेन एका चाकराचें रूप घेता आनी दुसऱ्याचे सेवे चाकरेंत मोगान आपल्या जिविताचें दान करता. जेजू आपल्याकूच मोडून दुसऱ्यांक वांटता, दुसऱ्याचे पांय धुता, खालतीकायेन आपलें जिवीत दुसऱ्या खातीर समर्पण करता. होच जावन आसा मिसाचे बेटेचो अर्थ. आमच्या चालत्या जिवितांत एक मीस कशें जिवंक आमकां उलो. आमी दुसऱ्याचे पांय धुवंक, आमी दुसऱ्या सोवें आमकांच मोडून आमकांच वांटूंक. जेन्ना आयच्या समाजांत लोक आपणाक कसलो फायदो जातलो वो आपल्याक कितें मेळटलें असल्या मोनान आपलें जिवीत जियेतात, तेन्ना जेजू आमकां आमचें चिंतूंक न्हय, पूण आपले परी आमकांच उणें करून दुसऱ्याचे सेवेक, दुसऱ्याच्या आदाराक, दुसऱ्याचे गोरजेक पावूंक आपयता. एकाच उतरान दुसऱ्याचे पांय धुवंक आज्ञा दिता. अदीक करून पाद्री कसो जी बॅट हांव त्या आल्तारा समोर उमता तीच बॅट म्हजें जिवीत जावंक, दुसऱ्या खातीर म्हजें जिवीत मोडूंक, दुसऱ्या सोवें तें वांटूंक जेजू खेरीत भाशेन हें आपोणें आमकां दिता. न्हय आमकां दिल्ले पोरजेचेर राज्य चलोवंक, पूण ते पोरजेचो एक सेवक कसो, एक चाकर कसो तिचे पांय धुवंक, तिची सेवा करूंक, तिचो जतनायेन सांबाळ करूंक. हेंच जेजून आमच्या गुरून केलें. दोनी जावन आपल्या शिसांचे पांय ताणें धुले. जेजूच्या पावलांनी चलतलो, खऱ्या भोक्तीपणान जियेतलो पाद्री दुसऱ्याचे पांय धुवंक सदांच तयार आसतलो. जो पाद्री हें करूंक तयार ना तो ह्या आपोण्याक पुरतो न्हय. कित्याक असलेंच आमचें जिवीत जावंक जेजून आमकां हें आपोणें दिलां. बावेरिया ह्या शारांतल्या एका धाकटुल्या गांवचो दुसऱ्या विश्वझुजांत एलायट फोर्सिसान सारकोच नास केल्लो, निसंटन केल्लें. आनी जरी थंयसर आसलेली एक इगोर्ज मोडून पडली, तरी त्या इगोर्जे लागीं एक व्हड जेजूक खुर्सार खिडायल्ली इमाज उबी आसली, पूण तिचे हात आनी पांय मात्र निसंटन जाल्ले.
विश्व झूज सोंपल्या उपरांत लोकांन आपली ही मोडलेली इगोर्ज परत बांदूंक सुरू केली. पूण जेन्ना ही हात पांय नासतली खुर्साची इमाज काडून नवी इमाज खिळावंक ते सोदताले तेन्ना त्या इगोर्जीच्या पादविकारान तांकां तशें करूंक परवानगी दिली ना. पूण बोलतेन जाल्यार तेच हात पांय नासतले इमाजे मुखार असो एक तोकटो ताणें घातलो. म्हाका आतां ना हात ना पांय, पूण आयज तावन म्हजो हो मोडलोलो समाज परत बांदून हाडूंक तुमी जावन आसात म्हजे हात आनी म्हजे पांय. होय म्हज्या भयणी बाबांनो, आयचे समोरमणेन जेजू आमकां असल्याच उतरांनी उलो करता. आमी जावंक जाय ताचे हात आनी ताचे पांय, आनी अशे तरेन हो मोडलोलो समाज परत बांदून हाडूंक जेजूची मोगाची आज्ञा आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत ती आमी जिवूंक, दुसऱ्या पासत आमचें जिवीत मोडूंक, दुसऱ्या सवें तें वांटूंक, होय दुसऱ्याचे पांय धुवंक, अशेंच आमच्या जिवितांत जावं. आमेन.